तुम्ही जर एस.टी. बसींतल्यान प्रवास करतात जाल्यार तुमचे खातीर एक बरी खबर आसा आनी ती म्हळ्यार आतां तिळारी घाट मार्गान पणजी कोल्हापूर एस.टी. बस सुरू जाल्या। तिळारी घाट वेल्यान धांवपी पणजी ते कोल्हापूर ही एस.टी. सेवा महाराष्ट्र राज्य परिवहन मंडळान 1 जुलय 2024 सावन बंद केल्ली। ही आतां परत सुरू जाल्ल्यान ह्या मार्गावेल्यान यो वच करपी प्रवाशी समाधानी जाल्यात। 2024 वर्सा पावसांत ह्या घाटावेली राखणेगड कोसळपाक लागिल्ल्यान तिळारी घाटाचो रस्तो येरादारी खातीर धोक्याचो जाल्लो। हे लक्षात घेवन कोल्हापूरच्या जिल्लो अधिकाऱ्यांनी एस.टी. सेवा 1 जुलय ते 31 ऑक्टोबर 2024 अशी 3 म्हयने बंद दवरपाचो आदेश जारी केल्लो। मात 31 ऑक्टोबर सोंपलो तरी ही सेवा परत सुरू जावंक नाशिल्ली। मात आतां बांदकाम खात्यान ह्या घाटावेलें काम पुराय करून 5वो बावटो दाखयिल्ल्यान महामंडळान ह्या घाटावेल्यान एस.टी. सेवा आदले वरी सुरू केल्या।